पी तुम्ही आज हांगा कुर्टी पंचायती कडेन मिटींग घेतलेली आहे. कशें दितात मिटींग कचऱ्या संदर्भात? आज जवळ सरपंच आणि बाकीचे तेजे पंच हांगा आयिल्ले. आमच्या टॅक्निकल डिपार्टमेंटाक आमी हांगा आपोवन घेतलो JE फडटे. तेन्ना जालें कितें, आमचो मेंटेनन्स आशिल्लो प्लांट जो आसा 5 TPH मेंटेनन्स आसल्या कारणान थोडे दीस थंय कचरो खूब जमा जालो. कित्याक आमकां कुडचडे व्हरपाचें, थंय आमची गाडी बंद जाल्ली. मागीर सालिगांव बीन आमी अल्टरनेट बीन जाताले. आमची BVG व्हेहिकल येताली ती बीन बंद जाल्ल्या कारणान मातसो कचरो थंय चड जमा जाल्लो. तेन्ना आज आमी उलयल्या आनी तांकां बी सांगलां की तेंचो फक्त एक विशय आशिल्लो की गाडी उदक मारून मातशें पयलीं जशें धाडटाले कचरो घेवन आयलो की उदक मारून निवळ करून क्लीन करून आमी दिताले, तशें तेंचो व्हेहिकल दिवचें म्हणून. ताका लागून ते आयिल्ले. तेन्ना तांकां आमी सांगलें की आमी ते बी करून दिता. आनी आमचो आज आमी थंय रॅम्पूय बीन आमचो जातलो, वॉशिंग रॅम्प. म्हणजे गाडयो ज्यो आमच्यो कचऱ्याच्यो येता त्यो खाली केले नंतर आमी ते सारके प्रॉपर तांकां उदक निवळ मारून करपाचें. तेय बीन रॅम्पाचें आमचें काम चालू जातलें. आनीक म्हयनोभरान जावपा जाय, 2 म्हयने. तो 5 TPT आतां केन्नाच्यान चालू जातलो? 5 TPT तेणी आतां सरपंचान सांगलां की तेंचोय बीन प्लांट आसा तोय बीन आतां चालू जातलो म्हणून. आनी 1 म्हयनो सरपंच सांगला 1-1.5 म्हयन्यान जावपाक जाय म्हणून. मागीर ते जालें की आमचो बी लोड मातसो कमी जातलो म्युन्सिपालिटीचो. सद्या आमीच ट्रीट करता न्ही तेंचो सगळें कितें पंचायतीचें जें आसा. पूण आज कन्क्लुजन कितें जालें मिटिंगेर? ना फक्त जालें कितें, आमचो मेंटेनन्स आसल्या कारणान थोडे दीस प्लांट बंद आशिल्लो म्हणून आमी ते आमचो जो कचरो जो आसा ड्राय आसा पळय, ड्राय वेट जे आसा ते आमी हांगा धाडटाले खंय आमच्या कुडचडे किंवा सालिगांव. म्हणून ते मातशें आमचो बंद आसल्या कारणान थंय जालें ते थोडे दीस बंद आशिल्लो म्हणून थंय कचरो बीन खूब स्टॉक आशिल्लो आमचो. चार्ज करताले तुमकां? जागा ना. हय, जागो मातसो आमचो ल्हान आसल्या कारणान फूल भरलेले आशिल्ले. कित्याक आमचें थंय ट्रान्सपोर्ट बंद आशिल्लो न्ही. तोय बीन आतां 2 दिसान चालू जातलो आमचो ट्रान्सपोर्ट. मागीर जाका जाल्लो हय. रॅम्प घालपाक कितले म्हयने? रॅम्प जवळपास 1-2 म्हयने वचपाक जाय, 2-3 म्हयने. तेंची सद्या कुर्टी खांडेपार पंचायतीची गाडी तेमी धुवपाची स्टॉक केल्या. स्टॉक कित्याक केल्ली? थंय पयलींच आमचो स्टॉक कचऱ्याचो भरलेलो आसा आनी थंय आमचें सुद्दां व्हेहिकल जें आसा आमी हांगा आमच्या हांगा हाडून वॉश करता, उदक मारता. ते कितें करता, तेंचो कचरो घेवन येवप खाली करप जातालें. खाली करून आमी तांकां उदक मारून दिताले पयलीं. आज थंय मातशें जागो नासल्या कारणान आमी तें मातशें बंद केल्लें. तेंय बी तांकां सांगलां मातशें आतां एडजस्ट करून घेता म्हणून, म्हणजे उदक बी मारून आमी दिता म्हणून तांकां परत कशें करून. आतां कचरो खाली करपाक चालू केली तुमी? जागो गेलो म्हळ्यार फाल्यांच्यान जातलें. फाल्यांच्यान आमचो चड करून आमी सालिगांव वतलो. फाल्यां किंवा परवाच्यान आमी चालू करपाचें. सालिगांव